मोगाळ म्हज्या कुरमूळच्या हिंदू भावार्थ्यानो, आज चवथ गणेश चतुर्थी. तुमची पोरो हे तुमचे पोरबे सुमोय आमची उनुनीत पोरबी तुमकां. तुमचे कुशालकायेन हांवूय वांटो घेता. देवान तुमचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर आनी तुमच्या वावर धंद्याचेर हे पोरबे सुमोय जायतो आशिर्वाद घालूंक म्हजें मागणें. म्हज्या इश्टानो, दर वर्सा तुमच्या घरांनी हे समयार हांव येतालो, पूण हे फावटी घोडे येवंक मातशें आडकूड आसा. देखून ह्या थोड्या उतरांनी हांगाच रावन म्हजी पोरबी तुमकां हांव पाठयतां. तुमकां सगल्यांक बरें आवडेता आनी आनीक फावटी देवाचो आशिर्वाद मागून विशींग यू ऑल माय community, Hindu community of Karamboli, a very happy Ganesh Chaturthi. देव बरें करूं.